पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन. एजराचे पुस्तक 24 वड 25 अशें म्हणटा. मनशाच्या पुता तांच्या देव मंदिराचेर आसा तांचें बोल आनी वडवीक. ताचेर दोळे लावन रावूंक आसा तांचें दादूसपण. ताच्या उंबऱ्यार पांय दवरूनच तांचीं काळजां संतोसतात. देव मंदिराच्या उंबऱ्यार पांय दवरून देवाचें दर्शन घेवंक आमी ह्या सकाळच्या वेळार हांगा एकठांय जाल्या. ह्या उंबऱ्यार मेळून घेवंक आमकां बळ, शांती, गोठाय आनी अदीक करून ताचें आसणें आमच्या जिवितांत भोगूंक आनी ताचो मोग नियाळूंक. हो उंबरो पार करून आयलोल्यांक तुमकां सगल्यांक देवाची कृपा, शांती आनी गोठाय आवडेता. आनी हो वेळ जेजू सांगाताक सारूंक तुमकां येवकार दिता. भागिवंत सुवावाचें शुभ वर्तमान. आवेस्वर 6 वड 51. जेजू म्हणटा, हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खातात तीं सासणांक जिवी आसतलीं आनी संवसाराक जिवीत मेळचे खातीर हांव दितलो तो उंडो म्हजेंच मांस. जेजू जिवो देव ह्या पवित्र आल्तारार हे ओस्तींत हाजीर आसा. आमकां बापाशी परतून व्हरच्याक पातकाक लागून मोडलोलो संबंद परतून बांदून हाडूंक तो ह्या संवसारांत आयलो. ल्हानवीक चाकराचें रूप ताणें घेतलें. मोरो पर्यान कुर्सार मोरो पर्यान तो खालती जालो. देखूनच बापान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. आख्खो स्वर्ग आनी संवसार आनी सर्व वस्तू ताच्या हातान दिल्यात. होच जिवो जेजू स्वर्गार तावन देंवलोलो जिवो उंडो आयज ह्या वेळार तुजे आनी म्हजे मुखार हाजीर आसा. ताचें आसणें अणभवुया. ताका आमचे मोदें घेवुया. ताका भोगुया. ताचें देवपण मानून घेवन आमचें किरकोळपण वळखून सगल्या भावार्थान आनी मोगान आमची मान बागावन जेजूक नमस्कार करुया. गीत गावया. R4 पेज 176. R4. बाबाच्या एकल्याच पुता सोर्गीच्या बोलिस्ट्रासा
स्वर्गांतव देवून आयलय संवसारांत मातूंक घालय नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता वाचुरांक स्वर्गार रस्त्यार बुकेचे सोंपले सुस्कार हुंड्याचे घेतले रूपने जालो हितूंच जेवण आमचें नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता दादोशी भावामोदी जाता तोर कालीस तुझी आंगासोर तुझी सोरशी मुरगोटात कालसामची नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता विशय देवाचे उतर आयकोतात आनी पalltat तेच म्हजी आवय आनी म्हजी भावभोयण देवाचे उतर आयकोतात आनी palltat तेच म्हजी आवय आनी म्हजी भावभोयण ओझायेस प्रवादी आपल्या पुस्तकांत 14व्या आवेस्वरान 1 ते 2 वळींत अशें म्हणटा इस्रायेला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये तुजे खोटेपणाकूच लागून तुजें गोट्टान जालें सर्वेस्पराशी परतून येयात ताका म्हणात सगळे आमचे खोटेपण काडून उडय आनी बरें तेंच मानून घे
जेजू मोगला म्हजें जिवीत तुजें देणें. हें जिवीत जियोंक तूं म्हाका तरेकवार उपाय दिताय. व्हडांतलो व्हड उपाय वो आदार म्हणल्यार पवित्र पुस्तक. हातून आसा तुजें जिवें उतर. हातून मेळटा जाणवाय, मार्गदर्शन, गोठाय, तशीच काळजा मनाची शांती. पूण हांवें जाल्यार तुजें उतर वाचूंक आनी नियाळूंक वेळ करूंक ना. वाचलाय जाल्यार तें हांवें पाळूंक ना. तुज्या उतरा पोरमोणें म्हजें जिवीत हांवें बांदून हाडूंक ना. तुज्या उतराक फावो तो मान दिवंक ना. तुज्या उतराचेर भावार दवरूंक ना. जायते पावटी ह्या पवित्र पुस्तकाक फावो तें स्थान आमच्या घरांत दिवूंक ना. म्हजें जिवीत संवसारी वाटेन जियेलां आनी हे तरेन तुजो मोग आनी तुजी उतराची गरजान म्हज्या जिवितान हांवें चाकूंक ना. आमकां बोगोस सायबा, आमची काकलूत कोर. कोणती बरीत काळजान आमच्यो चुकी वळखून घेवन जेजू लागीं बोगसोणें मागुया आनी गीत गावया. L3 पेज 146. L3. Sorves por akashin sota, Mhoji ashabakon kita, tachivatin moche doli, kalis Mhojim boru kita. Sorves por akashin sota, Mhoji ashabakon kita, tachivatin moche doli, kalis Mhojim boru kita. Takun ge, takun pole, sorvis porkit logodvo, sorvis porkit lomogar. Takun ge, takun pole, sorvis porkit logodvo, sorvis porkit
deva ulo mata bapa kaplia nitol nirmol korun maka Vigingetu gopantu ciao Dakte burgetu cindeva Ulo marta bapa kaplia Nitol nirmol kurun maka Vigingetu gopantu ciao Takun boleh Survis porkit logorvo Survis porkit lomokan Takun boleh Survis porkit logorvo Survis porkit lomokan स्तोत्र 9 आणि 3 वोळ 5 अशें म्हणटा तुझे उतर कधीच आलो ना बदलना संसार सरसोर सर्वेस्परा तुझ्या घरांत फांगतली पवित्रताय बापा हो सगलो संसार तुझ्या उतरान तुवें रचलाय तुझ्या हुकुमा पोरमोणे सगळें चलता तुझी आख्खी रचना तुझी स्तुती गायता तुका मोहिमा दिता मळब तुझ्या हाताचें काम परगट्टा एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही खबर सांगीत आसा अंतरोळा वेली सुखणी आपल्या मधुर ताळयान तुजी स्तुती करतात दर्यांतली मासली उदकान नाचून तुजी किर्ती गाजयतात मनीस तुज्या हाताची किरीत आनी अपुरबायेची रचना ह्या आख्ख्या तुज्या उदारपणा पासत तुजी आख्खी सृश्टी बरोबर तुजी मोहिमा गायताव आनी एकाच ताळयान तुका वाखाणणी करताव आमी गीत गावया E3 page 77 E3 Sobit sundur fula paso Vichit swadik fola kati Bapa tuka harga dita Tuja mogak gayon kota Bapa tuka harga dita Tuja mogak gayon kota Molba velya sonia paso Doria tuli maslikati
बापा तुका अर्घ दिता, तुझ्या मोगाक गायोन करता. बापा तुका अर्घ दिता, तुझ्या मोगाक गायोन करता. सूर्या चंद्रा तारा पासून विवाऱ्या पावसा विजा खातीर बापा तुका अर्घ दिता, तुझ्या मोगाक गायोन करता. बापा तुका अर्घ दिता, तुझ्या मोगाक गायोन करता. मोगाल आवय बापाय पासून bhavbhoinn इश्टा खातीर बापा तुका अर्घ दिता, तुझ्या मोगाक गायोन करता. बापा तुका अर्घ दिता, तुझ्या मोगाक गायोन करता. ह्या वेळार सगळीं उबी रावुया आनी देवाचें उतर आयकुया. भाग्यवंत लुकाचें शुभवर्तमान 8 वळी 19 ते 21. जेजूक मेळूंक ताची आवय आनी ताची भाव-भयण पावून सोल्लीं. लोकांची केट आसली देखून ताचे चोरशीं तांकां लागीं येवंक जायनासलें. कोणें ताका अशें सांगलें, तुजी आवय आनी तुजी भाव-भयण भायर रावतात आनी तुका पळोवंक सोदतात. पूण ताणें जाप दिवन म्हणलें, देवाचें उतर आयकोतात आनी पळटात तीं म्हजी आवय आनी म्हजी भाव-भयण. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. देवाचें उतर आयकोतात आनी पळटात तीं म्हजी आवय आनी म्हजी भाव-भयण. आयच्या वाचपांतलीं हीं उतरां जेजू आपले उतर आयकतल्यांक आनी पाळटल्यांक म्हणटा. जेजू बापाची वळख दिवंक निरंतरी वावुरतालो. ताका जेवणा खाणाचें पडूंक नासलें. आपल्या घरा पर्यान तो चड वचनासलो. ताची आवयक आनी सोयऱ्यांक हुस्को जाता. ती मेळूंक येतात, पूण लोक उरपोजींनी ताचे भोंवतणी रावता आनी ताका मेळूंक जायना देखून ताका निरोप धाडटात. म्हणून तुजी आवय आनी तुजी भाव-भयणां तुका मेळूंक सोदतात. जेजू शिकवण दितना उरपोजींनी लोक ताचे फाटल्यान येताले. जायतीं बरेपणां अणभवताले. जायत्या जाणांक पेकोवणी मेळटाली.
पातकाचें बोगसोणें मेळटालें. हे तोरेन जेजूचें उतर आयकूंक तांच्या जिविताची नवसोडणी जावंक पावताली. जेजू आयच्या वचपान 2 वस्तू सांगता. देवाचें उतर आयकोतात आनी देवाचें उतर पाळटात ती म्हजी भाव भयण. देवाचें उतर आयकोतात जायतीं, पूण तें पाळपाची गरज. फारिसेव आनी धर्मशास्त्री लेगीत जेजूचें उतर आयकोताले, पूण ते आपल्या जिवितांत पाळिनासले. देखून उतर आयकल्लें म्हूण जायना, तें जिवितांत पाळून हाडूंक जाय. देवाचें उतर जें म्हज्या कानार पडलां तें म्हजे भितर रीग घेतलें आनी फळादीक जातलें जाल्यार हांवें तें म्हज्या जिवितांत वेव्हारान घालूंक गरज. देवाचें उतर आयकून तें पाळून आमी चलतलीं तेन्ना जेजू आमकां अभिमानान म्हणटलो, तुमी म्हजी भाव भयण. जेजूच्या उतराचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक वावरुया. जेजूच देवाचें जिवें उतर, ताकाच आमच्या जिवितांत आपणावया आनी आमच्या जिविताचो माज करुया. ह्या वेळार आमची कांय मागणी आमी जेजूशी दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेक देवाची ओळख दितना पवित्र पुस्तकाची गडसाण वांटूंक आनी आपले पोरचेचें जिवीत पवित्र पुस्तका पोरमोणें जिवंक तांकां आदार दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आमच्या घोराब्यांनी दिसा दिसपट्टी देवाचें उतर वाचूंक आनी नियाळूंक प्रयत्न केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. देवाचें उतर आमी न्हयच वाचूंक, पूण तें आमच्या जिवितांत वेव्हारान घालूंक आनी आमचें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदून हाडूंक आमकां कृपा आनी बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आमच्या गांवांत पिडीस्त भावा भयणां आसात. तांणी आपले पिडीन
जेसूक लागशिल्ल्यान अणभवूंक, आपली पिडा जेसूक उक्ती करूंक आनी जेजूचेंच बोल घेवन आपले पिडेक फुडो करूंक तांकां बापाचें बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. सोर्व आमच्या तरणाट्यां पासत आमी मागुया. ओदीक करून जी तरणाटी विकारी वखदां घेवन आनी आपलें जिवीत बेबदिकायेन लोबदोल्लीं आसात, असल्या तरणाट्यांक देवाच्या उतराचो उजवाड मागून तांणी आपलें जिवीत परत एकदां जेजूक लागीं रावूंक आनी आपल्या जिविताची नवसरणी करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. ह्या दिसांनी सायबीण मांयची भेट आमच्या घोराब्यांनी जाता. सायबीण मांयचे भेटे वरवीं आमचे घोराबे पवित्र जावं, तशेंच आमचे समुदायांत आसलोले अडचणी तशेंच दुस्मानकायो सोंपोवन एकवटान एक समुदाय कशी सायबिणीची भेट आमच्या घोराब्यांनी संभरमूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. ह्या वेळार आमची खासगी मागणी आमी जेजू मुखार दवरुया. आनी एकाच ताळयान सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां तालनेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.